आज तुम्ही सरपंच झाल्या, पयलीं डेप्युटी सरपंच आसले, तर तुमकां कशें दिसता? खूब बरें दिसता आनी हांव सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. म्हाजी वोटरां पळय सद्याक आमची विकासनगर मागीर लेबर कॉलनीक दामाळ यांची सगल्यांच्या पयलीं देव बरें करता. तेंचे हेणें हांव आज इलेक्ट जालें आनी तशेंच आमचे पंच मेंबर सगळे तेंचे हांव देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक तेणें आयज म्हाका सरपंच पदाचेर बसयलें, हे खातीर हांव सगळ्यांक सगळीं जाणांक तेंचे हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी तशेंच आमचे हे आमदार सुभाष फळदेसाय तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. तेणें म्हाका फुडें वचपाची प्रेरणा दिली. आनी तशें आमचे पार्टेची BJP पार्टी आसा तेंच्या वरिश्ठांचे तेंचे हांव देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक तेणी जी पळय कामां आमकां दिल्लीं ती हांव लोकां पर्यंत पावयलीं आनी हांव आयज त्या हेजेर हांव आयज लोकां मदीं पावोन हांव आयज निवडून येवन आयज सरपंच पदाचेर पावलें आसा. तेन्ना हांव सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आतां तुमी पयलीं कामां केल्या, आतां तुमचें लक्ष कितें आसतलें दुसऱ्या कामाचेर? दुसरें काम म्हणजे जे आमचे 7 पंच आसा, आमी 7 जाण आसा, तेंचे वाड्यार जे कितें कामां उरल्या ती आमी 7 जाण मेळोन आमी काम करतलीं. ओके, आतां तुमचो मेन इशू जो आतां गोंयभर गाजता IITचो, तेजेर कितें स्टँड आसतलें तुमचें? ना, IIT आमकां सांग्यार जाय. तेन्ना आमची IIT आमची उगी पंचायतीक पडटा तेन्ना आमी 7 जाण मेळोन आमची IIT जी पळय आमकां हें आसा जातली ती आमी फुडें व्हरतलीं आमदार सुभाष फळदेसाय हेजेर. तूं तसो राव. आतां रामा, तुमी फर्स्ट टायम निवडून येयल्या, सो तुमचे कसलीं कामां तुमी अशें मुखार लक्ष आसा तुमचें करपाचें तुमच्या गांवांत, तुमच्या वार्डां स्पेशली? स्पेशल म्हळ्यार पयल्यान पयलीं सगळे गांवच्या लोकांक देव बरोबर म्हणटा. कामां कितें म्हाज्या वांगडान आसा पळय ती हांव डेवलप करतलो सराचे थ्रू, आमदाराचे थ्रू. आनी आतां पळयलां की IITचो इशू, तुमी नवे जावन आसात आनी IIT बद्दल तुमचें कितें मत आसतलें? IIT प्रोजेक्ट हो बरो आसा, सांग्याच्या लोकां खातीर बरो आसा. तुमी जे लोक ओपोज करता तांकां समजूत दिवपाक सक्सेसफूल जातलें अशें दिसता तुमकां? लोकांक सांगतले आमी